दरम्यान वाळपईतही एके ठिकाणी बांधकाम खात्यानं केलेल्या कामामुळे मोठा वृक्ष घराच्या दिशेनं कलंडला होता। अग्निशामक दलाच्या जवानांनी हा वृक्ष हटवून मालमत्ता वाचवली। माझे शाबलो अर्जुन सावंत रावता कोपारडे हांगा माझे शेताकडे रावपाचें एक बारीकशें घर आसा। कितें APWन एक गटर आसून पायपलायन व्हेल्या कितें आनी झाडाची ती पाळां तेंच्यांनी तोडल्या, पाळां तोडून सांडल्या। आनी आतां कितें जालें, तें झाड पाळां तोडल्या बद्दल तें झाड गटारो सदकट तें सगळें उडावलें कितें आनी म्हाज्या त्या घराच्या वयर पडलें आनी त्या दुर्गाक लागून तें अटखळून उरलें कितें आनी म्हाका तें आतां फायर ब्रिगेड ACP हाडपाक हें करपाक 2-3 हजार रुपया आतां खर्च जाला कितें आनी आमची ती गरीब सारके लुचकण ही कोण दितालो? ही आतां गव्हर्मेंटाची असलीं कामां कितें तेन्ना तांकां सांगलें सुद्दां जाल्यार तांकां ते आमच्या मानिना, ते आयतल्या भितरसून कामां करतात कितें आनी आमकां ही लुचकण लास्टाक भोगची पडटा। ओके, तुमची आता एट प्रेझेंट कितें मागणी आसा तुमची सरकार कडेन? आमची मागणी आमची अशी गटारा कडेन तेंच्यांनी जी झाडां आसा कितें ती तेंच्यांनी मुळां बिळां तोडून सांडलें, मग ती केन्नाय झाडां कोसळून पडटा कितें तेन्ना तेंच्यांनी दुसरे प्लेस धरून ती गटारांत ती अशी हे पायपलायनी घालचे न्हय झाडां बरोबर आसतना। खंय तरी तेंच्यांनी सर्वे करून ती लायन चेंज करपाची कितें झाडां बरोबर आसा आनी थंयच पायपलायनी घातली जाल्यार ती पाळां हाडल्या उपरांत ती झाडां मागीर कोसळून पडटा। म्हणजे आतां कंपाऊंड आसल्या थंय म्हणून तें म्हाजें घर सेफ जालें। पूण म्हाका आतां फायर ब्रिगेडीक हाडली हांवें, ACP हाडली आनी सगळे मनाय हाडले ते सगळें हांवें तोडून काम करपाक म्हाका आतां 3-4 हजार रुपया आतां परत खर्च जाला।